मोगाळा बाप्पा, तू जावन आसाय, हांव आसा म्हणलो देव. सगळे तुवें रचलाय, कितें अस्तित्वांत आसा आनी कितें अस्तित्वांत आमकां दोळ्यांक दिसना, सगळे तुवें रचलाय. सगळ्या सृश्टेक, सगळ्या रचनेक, सर मनशांक आनी सर प्राणयांक तुवें जीव दिलाय. जीवदाता तूं जावन आसाय, सर पदवेदार देव तूं जावन आसाय. भोव मोगाळा बाप्पा, आज हांगासर ह्या जाग्यार तुवें आमकां आपोवन हाडलाय आनी तुज्या पांयांतले येवची कृपा तुवें आमकां दिल्याय. आमकां तुवें तुज्या पवित्रात्म्याचें प्रेरण लाबोवन भोव मोगाळा बाप्पा तुजें उतरस म्हणटा, बापान तें देणें दिल्लें करीत कोणूच म्हजे सरशी येवंक शकना. भोव मोगाळा बाप्पा, तुवें आमकां देणें दिलाय. आज तुज्या पांयांतले येवंक, तुजें उतर आयकूंक हें वर्तें भाग तुवें आमकां दिल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. वो वेळ आमी तुका समर्पिता. ह्या वेळार मोळादीक जावन आसलें तुजें सताचें उतर, तुजो सताचो संदेश आमी आयकूंक खुशी व्हरता आनी तुज्या नांवांक, तुज्या भोव पवित्र नांवांक महिमा दिवंक आमी समेस्तांक तूं कृपा दी. उतरांनी, चिंतनांनी, करण्यांनी आनी हर एकांत तुका महिमा जावचे बरी आमी उलोवंक, आमी जियोंक हे सत तूं आमकां कळीत कर. तुवें नेमलेले देवदूत आमच्या हर एकल्याच्या मुखल्यान, फाटल्यान, उजव्याक आनी दाव्याक हाजीर करन आमी खंयसर गेल्यार तूंच आमकां राख आनी सांबाळ. ह्या वेळार तुज्या पवित्रात्म्याचें प्रेरण आमी समेस्तांक तूं लाभय. हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. जंय दोग वा तेग म्हजे नांवी सांगाता मेळटात, थंय हांव आसा तांचे मदेगात. जेजूच्या नांवान आमी सांगाता मेळटा आसतना जेजू आसा आमचे मोदें. तुमी सगळीं कशीं आसात? खंतींत आसात की दुखांत आसात? संतोशान आसात न्ही. एक फावटी म्हणजे उजवाड काळोखाक सोदून गेलो. तुमी जायते फावटी आयकलां, उजवाड काळोखाक सोदून गेलो. काळोख मेल्लो गी उजवाडाक. वस्ते रितीरेंत आमी हे सत आमी आयकता. मोग बोळ गी या राग बोळ, सत बोळा दीक गी या फोटी बोळा दीक, उजवाड बोळा दीक गी काळोख बोळा दीक, देव बोळा दीक गी देवसार बोळा दीक. हे सत आमी वस्ते रितीरेंत आमी आयकता. देखून हे सत आमकां कळीत जाल्यार, ह्या उजवाडांत आमी रावल्यार, हो उजवाड आमी आपणायल्यार, सत एक फावटी आमी जाणा जाल्यार मागीर आमी पटवण पडना. आज जायतो लोक पटवण पडला. उजवाड कितें, काळोख कितें म्हण कळीत ना, बरें कितें, वायट कितें म्हण कळीत ना. पूण हांगासर आसलेल्या ताचें उतर सत मांडलेल्यांक मात्र कळीत जालां. देखून आमकां हे सत कळीत जावंक जाय. त्या जाल्यार आमी उजवाडाक आमी लागीं सरता, काळोखाक आमी पयस करता, देवाक आमी लागीं सरता, देवसाराक आमी पयस करता. त्या जाल्यार आमचें तें उजवाड सांगता. आमच्या उतरांत, आमच्या जिणयेंत उजवाड तो सांगता. देवाच्या भोव पवित्र नांवांक त्या जाल्यार महिमा जाता. देवाचें नांव न्ही, पवित्र नांव तें. देखून त्या नांवाक आमचे येता हर एकल्या येता महिमा जाय. देखून देवान मनशाक जायते उपादेश दिल्यात गे ना. उपादेश दिल्यात, 10 उपादेश. तातूंत तिसरो उपादेश आमकां सांगता, देवाचें नांव व्यर्थ काडिनाका. देखून देवाच्या नांवांस व्यर्थ आमी काडूंक नजो. त्या देवाच्या नांवांक, जेजूच्या नांवांक महिमा जाय. निर्गमनचो बूक अवस्वर 20 आनी वोळ 7. एक्झोडस चॅप्टर 20 वर्स 7. सर्वेस्परा तुज्या देवाचें नांव व्यर्थ काडिनाका, कित्याक आपलें नांव व्यर्थ काडतेल्यांक सर्वेस्पोर शिक्षा दिनासता रावचो ना. सर्वेस्परा तुज्या देवाचें नांव व्यर्थ काडिनाका. देखून आमी व्यर्थ काडूंक नजो. देवाचें नांव म्हणटना त्या नांवांत आमकां आसरो आसा. तें नांव आमी कित्या खातीर काडटा? कश्टांत आसतना जेजू म्हज्या समया, म्हज्या देवा अशें
आमी मागणी करता आसतना तें नांव काडटा या खंयच्याय एका बऱ्या कामाक वेता आसतना जेजू म्हजे सांगाता आसा या जेजू म्हजे सांगाता राव अशें नांव काडटा देखून देवाचें नांव आमी बऱ्या उद्देशान काडल्यार देवाक महिमा जातात नितळ काळजान निर्मळ मनान देवाचें नांव आमी काडल्यार देवाक महिमा जातात ते व्यर्थ काडल्यार देव शिक्षा दिनासतना सोडिना म्हणून देवाचो उपदेश आमकां सांगता देखून देवाचें नांव पवित्रतेन तें नांव आमी फावो त्या रितीन आमी उसारूंक आसा मात्र न्ही हर एका वेळार आमी देवाचें नांव काडचें न्ही कितेंय वायट काम केल्ल्या वेळार देवाचें नांव काडचें न्ही तें व्यर्थ जाता देवाचो क्रोध आमचेर येता देखूनच देवान आमचेर आशिर्वाद घाली जाय देवान आमकां कृपा दी जाय तर त्या नांवाक आमी फावो ती महिमा दिवंक आसा उतारी एक जिनी एक जाल्यार देवाचें नांव व्यर्थ जाता हांव देवाचो मोग करता म्हणून सांगून हांव पेल्याचो द्वेश करता जाल्यार हांव देवाक वळखता म्हाका सगळी जाणवाय आसा म्हणून सांगून दोळ्यांक दिसच्या भावाक भयणीक या देवान विसरलेल्या सेवकांक आमी विरोध रावता जाल्यार देवाचें नांव आमी व्यर्थ काडना साव आमच्या मागण्यांक खंयच बरेपण जावचें ना आमचें जिवीत आशिर्वादांनी भरचें ना दोळ्यांक दिसच्या मनशांचो आमी मोग करूंक आसा तांचो द्वेश करूंक ना देखून देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता देखून आमकां ताणें विसरलां आमी विसरून काडलेली परजां म्हणटा देवान आमकां सोडयला म्हणून आमी सांगता देवान आमकां कृपा दिल्या म्हणून आमी सांगता पूण आमी दोळ्यांक दिसच्या खंयच्याच मनशाचो एका मनशाचो आमकां द्वेश आसा जाल्यार देवाचें नांव व्यर्थ जाता संवसारांत कोणी तो जावं दी कुटुंबाचो जावं दी घरा भितर जावं दी या सभेंत जावं दी खंयसरी जावं दी कोणायचो आमी द्वेश करूंक ना देवाच्या नांवाक फावो ती महिमा जाय आमच्या जिणे मुखांतर देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता देखून देवाचें नांव म्हणटाना आनी सर पदवेदार देव तो एल शद्दाय एल रोही जायती नांवां आसात उत्पत्ती ग्रंथांत म्हणजे देवान तांकां आसरो दिल्ल्या वेळार तांचे मागणी आयकल्ल्या वेळार तांणी नांवां दिलीं देवाक उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 16 आनी वळू 13 जेनेसीस चॅप्टर 16 वर्स 13 आपणा लागीं उलयिल्ल्या सर्वेस्पराक तिणें एलरोई म्हणजे तूं दर्शनाचो देव म्हूण नांव दिलें तिणें म्हळें हांवें देवाक खरोच पळयलो आनी म्हज्या दर्शना उपरांत हांव वाचून उरलां देवाक हांवें खरेंच पळयलो एलरोही म्हणून ताणें नांव दिलें देवाक हांवें पळयलो आगारान देवाक पळयलो तिच्या कश्टांत देवाक तिणें पळयलो म्हणजे देवाचो आदार देवाक तिणें पळयलो म्हळ्यार देवाच्या दुताक तिणें पळयलो देवदूत तिचे कडेन उलयलो आनी तिका बुजवण दिलें धैर्य दिलें वसो सारा सरशी जावं पुरो ती तुका कश्ट येता जाल्यार तूं भियेनाका तिच्या लागीं वस म्हणून धैर्य दिलें देखून सांगा सर एलरोही म्हणून ती देवाक उलो करता म्हळ्यार दर्शनाचो देव उलोवचो देव पळोवचो देव आयकोवचो देव म्हणजे हांगासर वस्त रितीन आमकां कळीत जाता सत देव म्हळ्यार मोग देव म्हळ्यार कृपा देव म्हळ्यार दयालाय देव म्हळ्यार बरो देव म्हळ्यार जाणवाय देव म्हळ्यार दैवीक सकत देव म्हळ्यार उजवाड देव म्हळ्यार सकत हर एक बरेपण देखून देवाचे जायते गुण आसात वस्त रितीर करा तुमकां कळीत जाता सत देवाचे सारकें म्हळ्यार कितें देवाचें सारकें म्हळ्यार एक इमाज न्ही एक पिंतूर देवाचे सारकें न्ही बगार देवाते आशिल्ले गुण देखून देव म्हळ्यार शांती देव म्हळ्यार एल शद्दाय देव म्हळ्यार सर पदवेदार देव देखून मनशांनी जायतीं नांवां दिल्यांत पूण देवान कशें आपणाचें नांव ही आपणाची वळख परजेक कशें दिली मैजेक निर्गमनाचो बूक अवस्वर 3 वळू 13 तावन 15 पर्यंत एक्सोडस चॅप्टर 3 वर्स 13 to 15 मोईचेन देवाक म्हळें बरें हांव इस्रायेलांतशी वचून तांकां अशें सांगता तुमच्या पुर्वजांच्या देवान म्हाका तुमचेशी धाडला पूण ती म्हाका विसारतली ती म्हाका विसारतली पुर्वजांच्या देवान तुमचेशी धाडला म्हणटाना ती विसारतली ताचें नांव कितें त्या धाडलेल्या देवाचें नांव कितें तेन्ना हांव तांकां कितें सांगू तेन्ना हांव तांकां कितें सांगू देवान मैजेक म्हळें देवान मैजेक म्हळें जो आसा
तस्सो हांव. देवान आपले नाव आपली वळख कशें दिली. जो आसा तस्सो हांव. जो आसा तस्सो हांव म्हणून देवान आपले नाव आपल्या परजेक कळीत केलें. हांव आसा. देखून मुखार आनी फुडें उलोवन ताणें म्हणलें, मुखार सून ताणें म्हणलें, तुवें इस्रायलितांक अशें सांगूंक जाय, तुवें इस्रायलितांक अशें सांगूंक जाय, जो आसा हाणें म्हाका तुमचेशी धाडला. जो आसा हाणें म्हाका तुमचेशी धाडला, तुमचे लागीं उलोवंक धाडला. उपरांत देवान मैजेक म्हणलें, उपरांत देवान मैजेक म्हणलें, तुवें इस्रायलितांक अशें सांगूंक जाय, तुवें इस्रायलितांक अशें सांगूंक जाय, सर्वेस्पोर तुमच्या पुर्वजांचो देव, सर्वेस्पोर तुमच्या पुर्वजांचो देव, देव अब्राहमाचो, देव अब्राहमाचो, देव इजाकाचो, देव इजाकाचो, देव जाकोबाचो, देव जाकोबाचो, हाणें म्हाका तुमचेशी धाडला. हाणें म्हाका तुमचेशी धाडला. हे म्हजें नांव सदांकाल आनी फुडल्यो सर्व संतती ह्याच नांवान म्हाका उलो मारतल्यो. हे म्हजें नांव एक दीस त्या लोकांक मात्र सदांकाळ. हे म्हजें नांव सदांकाळ फुडल्यो सर संतत्यो सगळे मनशाकुळ ह्याच नांवान म्हाका वळखतलें. जो आसा तस हांव म्हणल्या नांवान सगळे मनशाकुळ सगळ्यो संतत्यो सगळ्यो परजा म्हाका वळखतल्यो. देखून ह्या नांवान देखून देवाचें नांव म्हणटना देव आसा. न्ही ओडोली आमी आयकलें बरें करून कितलें बरें न्ही. कितलो तुमकां संतोश जावना गी. म्हाका वर्त संतोश जालो. आनी की सगळो दीस जाल्ले जाल्यार म्हाका पुरो जाते ना. वर्त संतोश जालो म्हाका. म्हणजे आतां रूख झाडां म्हणजे ल्हान आसतात, झाडां आसलीं व्हड जातात, मनजाती जल्मातात, वाडतात. ह्या सगळ्या सृश्टेंत सगळे काम देव करनासा. ल्हान भुरगीं ल्हान बाळां जल्मातात, ती व्हड जावन आसात. देव आपलें काम करनासा. तो आसा. देव आसा. आपलें काम करनच आसा. देखून सांगासर देवाचे उतार आमकां सांगता, जो आसा तोच हांव फुडलो सर संतत्यो. देखून त्या देवाक आमी परगट करता, त्या देवाक आमी आयकता. जिवंत देवाक, मेल्ल्या देवाक न्ही. आमी हांगासर जिवाळ जावन आयका जाय. देखून आमचें तें जीव येता. आमचें तें जीव आसा. फादर जेरी वस्त रितीन सांगतात म्हणजे सुरू जातना रितीर आमचें तें जीव आसा पूण जिवीत ना. जिवीत देवाचे उतार आयकत आसतना ते सत म्हणटा आसतना आमकां जिवीत मेळटा. जो आसा तोच हांव म्हणल्यार देवाक आमी वळखता. जिवीत आज कितें जायचें? प्रत्यक्ष जायचें. ते बुकांत आसल्यार पावना. बुकांत बरयलां, हांगा बरयलां म्हळ्यार पावना. ते जिवीत म्हजें थंय येसय, म्हजें थंय बरो जाय, म्हजें तावन हेरांक मेला जाय. जो आसा तोच हांव म्हणलो देव. ताचें नांव पवित्र नांव. त्या नांवान आमी सांगता मेळटा आसतना जायते आमी जोडता. देखून देवाचें नांव पवित्र म्हणून देवाचे उतार सांगता. किर्तन 8 आनी वोळ 1. Psalm 8 verse 1. किर्तन 8 आनी वोळ 1. सर्वेस्परा आमच्या सोमिया कितलें वर्तें नांव तुजें सगळें पृथ्वेर. मळबावयर तुवें तुजी महिमा विस्तारलाय. कितले वर्ते नांव तुजे सगळ्या पृथ्वेर. महिमेवंत नांव, वर्ते नांव सगळ्या पृथ्वेर. सगळी परजा त्या नांवाक भियेता. देव म्हणटा आसतना एक भिरांत येता. देव पळयता, देव आशिर्वाद दिता या देव श्राप दिता म्हणटना बेन दिसता. लोक भियेता. ताचें नांव पवित्र. देखून सगळ्या रसण्याने जाणा जायचें ताचें पवित्र नांव म्हणून. देखून हे सत जाणा जाल्यार मात्र आमी ताका निजायकी महिमा दिवंक शकता आमी. देखून ताचें नांव पवित्र. सगळ्या सृश्टेंत आज खंयसरी पळया मनशांनी केल्ले देव जायते आसूंक पुरो. मनशांनी आराधना करचे देव जायते आसूंक पुरो. पूण एकलोच देव आसा. सगळ्या मनशा कुळाक एकलोच देव आसा. जो आसा तोच हांव म्हणलो देव. त्या देवाक हांगासर आमी परगट करता. त्या देवाक धर्म म्हणली ना, जात म्हणली ना, खंयच्याय भाशेक संबंध जाल्लो न्ही. केवळ कोंकणी उलयतल्यांक मात्र आयकोसो देव न्ही तो. हर एका भाशेंत, खंयच्याय भाशेंत उलो करिये ताका. खंयच्याय भाशेंत तुवें ताका आयकूं येत. संवसारांत आज कितलो भासो आसात पळया. त्या सर भासांच्या लोकांक देव वळखता. सगळ्या सृश्टेंत आशिल्ल्या मनशांक.
देखून ताचे नाव पवित्र नाव ते ताच्या नावाक आमी फावो ती महिमा दी जाय. देखून ताचे नाव बलिश्ट बुरूस म्हणून देवाचे उतार आमकां सांगता. बलिश्ट बुरूस न्ही आज आमकां जावं पुरो आतां दुबईंत इल्लेशें हालोन आसा न्ही पावस येवन सकट हालोन आसा ते पुरा बुर्ज पुरा ते पुरा घट न्ही तीर न्ही ते पडोंक पुरो. पूण देव तसो न्ही. देवाचें नांव बलिश्ट नांव ते हालना. त्या नांवाक कोण लागीं सरता त्या नांवाक कोण फावो ती महिमा दिता तो थीर रावन जिवंक शकता. म्हणयो बूक अवस्वर 18 आनी वोळ 10. प्रोब्स चॅप्टर 18 वर्स 10. सर्वेस्पराचें नांव बलिश्ट बुरोजो नितीवंत ताचेशी धांवता आनी सुरक्षीत आसता. सर्वेस्पराचें नांव बलिश्ट बुरूस नितीवंत ताचेशी धांवता आनी सुरक्षीत तो आसता. सर्वेस्पराचें नांव बलिश्ट बुरूस म्हळ्यार बलिश्ट संवसारांत आज खंयचे पुरा बलिश्ट आसा ताच्या सर्व प्रास देवाचें नांव बलिश्ट बुरूस. त्या नांवाशी कोण धांवता आनी त्या नांवाक कोण लागीं सरता ताका तो सुरक्षीत जाता. देखून बलिश्ट आसल्याक आमी धरी जाय. आमी सकयल आसल्याक धरचे न्ही. ह्या संवसारांतल्या तात्कालीक मनशांक आमी धरचे न्ही. ते आज आसात फाल्यां नात. आज म्हणटात हांव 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 म्हणटा ते फाल्यां आसचे नात न्ही. कितले उडल्यार एक दीस ह्या मनशाची कूड धरणीक वेता. कोणूच आंकारी गरवी उराणांत थोडो काळ मात्र या थोडी वर्सां मात्र. पूण देवाचें नांव बलिश्ट बुरूस आनी ह्या नांवांचेर कोण आसरो घेता ताका सदांच आसरो मेळटा. देखून आमकां ताचे उतर आयकत येयल्यांक ह्या नांवांत आसरो मेळटा. आमी सुरक्षीत जाता. देखून ह्या नांवाक धरल्यार मात्र लागीं सरल्यार मात्र देखून ह्या नांवाक आमी धैर्यान लागीं सरा जाय. देखून त्या नांवाक पवित्र म्हणून सगळो लोक आराधन करता. सगळो लोक वडोली आमी आयकलां देवदूत नेंगी त्या नांवाक आराधन करतात पवित्र पवित्र म्हणून. उगडापणाचो बूक अवस्वर 4 आनी वोळ 8. रेव्हलेशन चॅप्टर 4 वर्स 8. त्या 4 जिव्यांमध्ये हर एक जिवेक 6 पाकाटे आसले. भितरल्यान आनी भायल्यान सगळ्यांनी दोळे आसले. पळया भितरल्यान आनी भायल्यान सगळ्यांनी दोळे आसले. दीस रात म्हणले बरी कळा नासतना त्यो जिव्यो गायताल्यो. दीस रात म्हणल्या बरी कळ नासतना त्यो जिव्यो गायताल्यो. पवित्र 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 सर्व पदवेदार सर्वेस्पर देव जो आसलो जो आसा जो येवचो आसा. पवित्र पवित्र म्हणून ताका गायतात जो आसलो जो आसा आतां आनी जो येवचो आसा ताका. दुसऱ्या कोणाकी पवित्र म्हणून सांगनात. खंयच्याय मनशाक पवित्र म्हणून सांगनात त्यो जिव्यो आनी त्यो एकल्याकच सरस्परा देवाक पवित्र म्हणून ताका आराधन करतात दीस आनी रात म्हणल्या बरी. न्ही आमकां थोडो वेळ आराधन करूंक की जायते बडे कश्ट जातात. पूण पळया सर्गार त्यो जिव्यो दीस आनी रात म्हणल्या बरी तांकां जायते दोळे दिल्यात. भितरल्यान भायल्यान पोंदा वयर सकयल पुरे दोळे आसात. त्यो जिव्यो दीस आनी रात म्हणल्या बरी देवाचें आराधन करतात स्तुती करतात देवाक वाखाणतात. देखून आमी हांगासर वाखाणटा आसतना निजाय की देवाक संतोश जाता. देखून जो आसलो जो आसा जो येवचो आसा ताका आमी पवित्र म्हणून सांगा जाय. ताच्या नांवाक आमी फावो ती महिमा दी जाय. त्या खातीर आमकां देवाचे उतार आज आमकां उलो दिता. ताच्या नांवान आमी बरें आदारूंक धैर्य काणगे जाय. देखून जेजून सयत शिकयलां मागणें न्ही. कसलें मागणें जेजून शिकयलां? आमच्या बापा आमच्या देवाणी आमच्या बापा सर्गींच्या म्हणून. आमचो बाप तो देव म्हळ्यार पयस जालें न्ही. देव म्हळ्यार तो संबंध दिल्लो पयस जाता. देव म्हळ्यार नाश करता कोण ना. देव म्हळ्यार मारता कोण ना. असली भिरांत आसता. पूण बाप म्हणटाना भिरांत आसा गे. बाप म्हणटाना भिरांत आसना. कित्याक तो मोग करता. केदालाय मोग करता तो. देखून जेजून शिकयला आमच्या बापा. मातेवस वांजेल अवस्वर 6 वोळ 9 आनी 10. मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 9 and 10. तर तुमी अशें मागा आमच्या बापा सर्गींच्या जशें सर्गी तशें भुमी
पवित्र जावं तुझे नाव, तुझे राज येवं, तुझी खुशी जावं. पवित्र जाव तुझे नाव. पळय आमच्या बाबा म्हणल्या मागण्यांत जेजून शिकयला पवित्र जाव तुझे नाव, पवित्र जाव तुझे राज्य येवं. ताचे नाव पवित्र जाल्यार मात्र ताचे राज्य म्हजे थंय, तुझे थंय, आमचे थंय येता. आज देवाचे राज कशें येता? ताच्या नांवाक फावो ती महिमा दिता आसतना, आमी पवित्रपणान ताका आराधन करता आसतना, पवित्रपणान ताका लागीं सरता आसतना ताचें राज्य आमचे थंय येता. नाजाल्यार आमचेंच राज न्ही गे. हांव अशंत करता, आमचेच राज जाता. म्हणजे आमी हट्ट केल्ल्या वेळार आमचें राज जाता. पूण ताच्या नांवाक फावो ती महिमा दिता आसतना ताचें राज्य आमचें थंय जाता. ताच्या पवित्रपणाक फावो ती महिमा दिता आसतना ताचें राज्य आमचें थंय जाता. देखून जेजून ताच्या नांवाक फावो ती महिमा दिवंक आमकां शिकयलां. आमचो बाप म्हणून ताणें सांगलां, ताका पवित्रपणान आराधन करा म्हूण सांगलां. त्या जाला देवाचें राज आमचें थंय येता. ताचें उतर कितलें परगट जाता पळया तितलें ताचें राज विस्तारता. देवाचें राज हांगासर वसरे तरेंत आमकां आयकोंक मेळटा. देवाचें उतर म्हणजे देवाचें राज मेल्या मागीर न्ही, बगार जिवंत आसतना देवाचें राज. देखूनच देवाचें उतर हांगासर आमकां सांगता ताचें राज पवित्रपणान ताका आराधन करता आसतना ताचें राज आमचें थंय येता. देखूनच पळया ताच्या नांवाक फावो ती महिमा दिनातल्या वेळार मात्र आमचेर शिराप येता. निर्गमन अवस्वर 3 आनी वळू 7. एक्झोडस चॅप्टर 20 वर्स 7. परत्यान ते आयकोया. एक्झोडस चॅप्टर 20 वर्स 7. सर्वेस्परा तुझ्या देवाचें नाव व्यर्थ काडी नाका. सरस्परा तुझ्या देवाचें नाव व्यर्थ काडी नाका. कित्याक आपलें नाव व्यर्थ काडतेल्याक सर्वेस्पो शिक्षा दिनासतना रावचो ना. आपलें नाव व्यर्थ काडतेल्याक सरस्पर शिक्षा दिनासतना रावचो ना. देखून हांगासर देवाचे उतार सत्राय दिता. ताचें नांव पवित्र, ताचें नांव बरें, ताचें नांव आमकां नांवांत आमकां आसरो आसा, ताच्या नांवांत आमकां आशिर्वाद आसा. देखून ते व्यर्थ काडटा आसतना शिक्षा दिनासतना तो रावचो ना. देखून ताची शिक्षा नेंगी मनशांनी शिक्षा दिल्यार ती तात्कालीक, ती थोडो वेळ मात्र. पूण देवान शिक्षा दिल्यार ती कठीण जावन आसा. देखून ताच्या नांवाक फावो ती आमी महिमा दी जाय. देखूनच जेजून सयत सांगलां सोपत घाली नाकात म्हणून सांगलां. आमी केल्लें कांय तरी आसा गे, कांय तरी रचलां गे. आमी कांयच रचोंक ना. म्हणजे जावं पुरो थोडी बरी काम आमी करनासा वय, पूण सगळें रचलां देवान, सगळें केलां देवान. देखून मातेवस वंजेल अवस्वर 5 वोळ 30 आनी 3 तावन 30 आनी 7 पर्यंत. मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 33 to 37. पूर्वजांक सांगले तुमी आयकला, सपूत घालून दिल्लें उतर मोडी नाका आनी सर्वेस्परा मुखार आण घालून बसयल्लें फारीक कर. सोपत घालून दिल्लें उतर मोडी नाका. देखून आमी सोपत घालचो न्ही. आमी केदांय बास्त येता म्हणून सांगूंक नजो. तुजी कृपा असल्यार हांव करतलो, तुवें कृपा दिल्यार म्हज्यान जातलें अशें आमी केदांय आमच्या मागण्यांत जावन दी अशें आमी सांगचें. कित्याक आमच्यान करूंक जायते पटी जायना. देखूनच सोपत घाली नाकात म्हणटा. कोणाच्या नांवांनी सोपत घालचो न्ही. पूण हांव तुमकां सांगता, सपूत घालचोच न्हय. सोपत केदनाय घालचोच न्हय. आकाशाच्या नांवान सपूत घाली नाकात, कित्याक देवाचें शिंयासन तें. भुमीच्यान सपूत घाली नाकात, कित्याक देवाच्या पायांची मनय ती. आकाशाच्या नांवांनी सोपत घालचो न्हय, भुमीच्या नांवांनी सोपत घालचो न्हय. कित्याक आकाशार देव आसा, ह्या भुमींत देवाचे पांय आसात. देखून ह्या भुमीच्या नांवान सोपत घालचोच न्हय. जेरुसलेमाच्या नांवान सपूत घाली नाकात. जेरुसलेमाच्या नांवान म्हणजे व्हडल्या शहराच्या नांवान सोपत घाली नाकात. कित्याक वोड रायाचें शहर तें. वोड रायाचें शहर तें. देखून थंयसर वोड राय रावता, रायाचें शहर तें. आनी तुज्या माथ्याच्या नांवांनी सपूत घाली नाका. तुज्या माथ्याच्या नांवांनी नेंगी थोड्या जाणांनी उलयतना सांगचें आसा, माथ्यार हात दवर न्हू म्हज्या, अशें जायते सांगतात. जायत्या भासांनी आसा, कोंकणींत आसा, तुलवांती आसा, कन्नडांती आसा. नन्न आणे, नन्न अप्पण आणे, अम्मण आणे अशें बरें सांगूंक ना. देखून तुज्या माथ्याच्या नांवांनी सपोत घाली नाका. कित्याक
एकच एक केस धवो वा काळो करूंक तूं सकनाय. एकच एक केस धवो वा काळो करूंक तूं सकनाय. तुमचे उलोवणे जायचे वय वा न्हय हाचे प्रास सडीत कितेंय आसल्यार ते देवसारांतावन येता. हांगासर देवाचे उतार आमकां सांगता, आमच्या माथ्याच्या नांवांनी सोपत घालचो न्हय, शहराच्या नांवान सोपत घालचो न्हय, आकाशाच्या नांवान सोपत घालचो न्हय, भुमीच्या नांवान सोपत घालचो न्हय. बगार वय जाल्यार वय म्हणा, न्हय जाल्यार न्हय म्हणा, इतलेंच म्हणा. देवसारा गिडे मेळचे ना. म्हज्यान जायना मग जालें, म्हज्यान जाता मग जालें, काबार जालें. न्ही आमी सोपत घालची गरज ना. देखून खंयच्याय विशयांत आमी सोपत घालूंक नजो. देखून आमचे उलोवणे जाय वय वा न्हय. देखून आमी फर्माण करूंक वचूं नजो, बसवण्यो करूंक वचूं नजो, भास येता म्हणून आमी सांगूंक नजो. कित्याक आमी ह्या अस्कत संवसारांत आमी जिवन आसा. आतां जावं पुरो देवाचें उतर आयकत आसतना बघता, हो इतलें बरें देवाचें उतर हांव तशें करता, हांव अशें करता म्हणून आमी आवेशान कांयच सांगचें न्हय. बगार आमी पयलें जियोंक आमी प्रयत्न करी जाय. देवाच्या उतराक आमी खळतीमान घालून जियोंक आमी प्रयत्न करी जाय. आमचे उलोवणे जाय वय वा न्हय. म्हणजे देवाच्या नांवांचेर विश्वास दवरूंक आमी आसा, सोपत घालूंक आमी ना. देखून जेजून हांगासर आमकां सत्राय दिल्या. देखून जेजूचें नांवय, ताचें नांवय आमी व्यर्थ काडचें न्हय. जेजू म्हणटना देव न्ही गे, कसो पळया देव बापू, तसोच जेजूय देव जावन आसा. वेळा काळाच्या पयल्यांदान आसलो देव जावन आसा. देखून जेजूच्या नांवांनी, जेजूचें नांव आसाय मागोंक, शिराप घालूंक न्हय. जेजू तुका पिडा दिता, जेजू तुका कस दिता म्हणूंक न्हय. जेजूचें नांव आसा सोडवण, सुटका. जेजूच्या नांवाचो अर्थ कितें? मातेव सुवांजेल अवस्वर 1 ओळ 20 आनी 1. मॅथ्यू चॅप्टर 1 वर्स 21. ती एक पुताक प्रस्तुत जातली, तुवें ताका जेजू म्हूण नांव दवरूंक जाय. ती एक पुताक प्रस्तुत जातली, तुवें ताका जेजू म्हणून नांव दवरूंक जाय. कित्याक तो आपले परजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो. तो आपल्या परजेक, ताका सत म्हणटल्या परजेक, ह्या जेजू म्हणल्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्या परजेक पातकांतले सोडयतलो. जेजूच्या नांवांत आसा सोडवण, सुटका, बचावी. पदकांचे बॉक्साने आसा जेजूच्या नांवांत. देखून कोणाच्या नांवांत पदकांचे बॉक्साने ना. केवळ जेजूच्या नांवांत मात्र, जेजू ते मात्र पदकांचे बॉक्साने आसा. ताका सत म्हणटल्या परजेक, ताका आयकतल्या परजेक. देखून देवाचें उतर हांगासर आमकां सांगता. देखून जेजूचें नांव म्हणटना तें पवित्र नांव, तें पवित्र न्ही. सगळे ताका वाखणटात, सगळो संवसार ताका वाखणटा. खंयच्याय भाशेन तें जावन दी. इंग्लिशान जावं पुरो जिजस, कोंकणीन जावं पुरो जेजू, कन्नडान जावं पुरो येसू, जायत्या भासांनी न्ही. ईसा मेसिहा हिंदींत, जायत्या भासांनी जेजूचें नांव, त्याच जेजूक महिमा. देखून तें नांव सोडवण दिवचें नांव, सुटका दिवचें नांव. हांगासर आसलें आमकां सोडयलां जाल्यार ह्या जेजूच्या नांवा वरवीं आमकां सोडवण मेळ्ळ्या, सुटका मेळ्ळ्या. देखून देवाचें उतर आमकां सांगता, जेजूच्या नांवान आमी बापा लागीं आमी मागता, बापा लागीं आमी मागता. देखून आजून पर्यंत जावं पुरो आमी बापा लागीं, जावं पुरो नेणारपणांत संतांच्या नांवान मागलां, जावं पुरो आनी कोणाच्या नांवान मागलां, पूण निजायकी आमी मागा जाय जेजूच्या नांवान बापा लागीं आमी मागा जाय. जुआंवचो वांजेल अवस्वर 16 ओळ 20 आनी 4. जॉन चॅप्टर 16 वर्स 24. अजून पर्यंत म्हजे नांवी तुमी मागलेले ना, मागा आनी तुमकां मेळटले, हाचे वरवीं तुमचो संतोष भरपूर जातलो. अजून पर्यंत म्हजे नांवी तुमी मागलेले ना, मागा आनी तुमकां मेळटले, हाचे वरवीं तुमचो संतोष उणो जातलो, तुमचो संतोष नापयस जातलो, तुमचो संतोष भरपूर जातलो. जेजूच्या नांवान मागता आसतना आमचो संतोष भरपूर जाता, उणो जायना, ना जायना. संतोष ना जाल्यार संतोष येता. जेजूच्या नांवान मागतना मात्र हे जावचें. हांगासर आमकां वर्ते एक भाग जेजून आमकां फावो केला. ताच्या नांवान आमी सांगाते मेळचें, मागचें. त्या जाल्यार मात्र आमचो संतोष भरपूर जाता. हांगासर आमी कसलेय कंतीन आयल्यार कसली ती कंत जावन दी न्ही. ताचें उतर आयकत आसतना, ताच्या उतरांत आसलो संदेश आयकत आसतना कंत पुरो कितें जाता? पयस वेता, विसरूनच वेता.
देवाचे उतार म्हणजे जेजूचे नाव आमकां संतोष दिता, संतोष आमचे थंय गळटा. आज आमकां संतोष मेला जाय. संतोष ना जाल्यार आमी संतोष आपणाय जाय. जेजूच्या नांवांत मागतना मात्र तो मेळटा. जुवांव सवंजेल अवस्वर 14 आनी वळ 14. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 14. तुमी कितेंय म्हजे नांवी मागशात जाल्यार हांव ते तुमकां दितलो. तुमी कितेंय म्हजे नांवी मागशात जाल्यार हांव ते तुमकां दितलो. कितेंय तुमी मागशात जाल्यार जेजूच्या नांवान आमी कितेंय मागल्यार जेजू आमकां दिता गे ना. कितेंय मागल्यार दिता. कितेंय म्हळ्यार आमकां कितें गरजेचें, कितें आमकां गरज आसा तें जेजू आमकां दिता. आज जायत्यांक जायत्यो गरजो कित्या खातीर आसात? आमी ह्या जेजूच्या नांवान मागोंक ना. ह्या जेजूक आमी लागीं सरोंक ना. ह्या जेजूचेर आमी विश्वास आमी दवरूंक ना. जेजूचेर विश्वास दवरता आसतना, जेजूच्या नांवान आमी मागता आसतना तो आमकां दिता. ताणें दिता म्हणून सांगला जाल्यार तो दिता. न्ही दिना म्हणून सांगला जाल्यार तो दिना. देखून ताणें दिता म्हणून सांगला तो दिता. जेजूच्या नांवान मागा. जेजूच्या नांवान हांगासर आमी सांगाता मेळटा आसतना तो आमच्या गरजांत पावता. म्हणजे गरजांच्या की आमचो जेजू व्हड जावन आसा. पिडेच्या की आमचो जेजू व्हड जावन आसा. सलुणेच्या की आमचो जेजू व्हड जावन आसा. निरासपणाच्या की आमचो जेजू भोव व्हड जावन आसा. कश्टांक व्हड करनाका, जेजूक आमी व्हड करी जाय. ताका आमी वर्तो करी जाय. ताका आमी उखळी जाय. ताका आमी उखळटा आसतना तो आमकां उखळटा, आमकां वयर काडटा. देखूनच हांगासर देवाचे उतार आमकां सांगता, म्हज्या नांवान तुमी मागा आनी तुमकां मेळटलें. देखूनच ताच्या नांवान मागचे वय, पूण आमी ताच्या मुखार येता आसतना म्हणजे बऱ्यांतली बरी मुस्तायकी न्हेसोन आमी ये जाय. ताच्या नांवाक फावो ती महिमा म्हणटा आसतना केवळ मागण्यान मात्र न्ही, आमच्या मस्तायकेंती म्हणजे नितळ मस्तायकी, मनसुगेची मस्तायकी न्हेसोन ये जाय म्हणून देवाचे उतार आमकां सांगता. कीर्तन 20:9 आनी वळ 2. साम 29 वर्स 2. कीर्तन 20:9 आनी वळ 2. सर्वेस्पराक ताच्या नांवाची महिमा दिया. पवित्र मुस्तायकी न्हेसून सर्वेस्पराचें आराधन करा. सर्वेस्पराक ताच्या नांवाची फावो ती महिमा दिया म्हळ्यार अर्थ कितें? पवित्र मुस्तायकी न्हेसोन म्हळ्यार बऱ्यांतली बरी मुस्तायकी न्ही. आज आमच्या कडेन कितले वस्तूर आसा. वस्तुरेतीन आमी आयकल्लें तें कोण ते तामिळनाडांत ते जयललिता मेले आनी ताचे जायत्यो हजारांच्यो न्ही, हजारांच्यो साडयो, हजारांचे वस्तूर, जायत्यो वणो, हजार वणो तिच्यो आशिल्ल्यो. तिका घालूंक फावो जालें गी. जर तर जीव आसतना बऱ्यांतले बरें न्हेसल्यार न्ही. म्हणजे आमी बऱ्यांतलें बरें मनसुगेचें आमी न्हेसोन आमी ये जाय. आमी दवरचें न्ही. म्हणजे खंयचें बरें आसा तें, खंयचें आमकां संतोष दिता, या खंयच्या वस्तुरा वरवीं आमकां एक तृप्ती भोगता. बऱ्यांतलें बरें नितळ मनसुगेचें न्हेसोन आमी देवा मुखार ये जाय. कशेंय न्हेसोन येवचें न्ही, पेशण करून आमी येवचें न्ही. बागार देवाक मानवच्या रितीन आमी ये जाय. त्या जाला देवाच्या नांवाक फावो ती महिमा जातात. नाजाल्यार लोक सांगता न्ही मागण्या घेतात, पूण मस्तायकी पळया आज क्रिस्तांवाचें नांव कित्याक पाड जाता. आज मनसुगी ना. देवा मुखार येता आसतना आमी मनसुगे न्हेसोन ये जाय म्हण देवाचे उतार आमकां सांगता. कोण सांगता? देवाचे उतार सांगता. म्हाकाय सांगता, तुकाय सांगता, हर एकल्या सांगता. देखून देवाक आमी मानवा जे जाल्यार ताच्या नांवाक फावो ती महिमा दिवंक आसा. देखूनच आज आमी संवसाराक पळयल्यार जायना. संवसार आमकां शिकयना, संवसार आमकां आड वाटेन व्हरता, पूण देवाचे उतार मात्र आमकां देवाच्या वाटेन चलयता. देवाक कितें मानवता तें आमकां शिकयता. देखूनच पळया जेजूच्या नांवान आमी सांगता मेळटना तो आमचे मदें आसा. मातेवास वंजेल अवस्वर 18 आनी वळ 20. मॅथ्यू चॅप्टर 18 वर्स 20. मातेवास वंजेल अवस्वर 18 आनी वळ 20. जंय दोग वा तीग म्हजे नांवी सांगता मेळटात थंय हांव आसा तांची मदगत. त्या पवित्रपणांत त्या बावार्थान सांगता मेळटा आसतना न्ही आमच्या मनान जावं पुरो नितळ मनान आज हांव आयलां देवाचे उतार आयकोंक. कित्या खातीर आयलां हांव? देवाचे उतार आयकोंक आयलां. म्हाका न्हीद येवं नजो, हांवें न्हिदो नजो. सकाळीं न्हिदल्यार म्हाका कितें म्हणूंक आसात देखून हांव न्हिदाना. असो एक निर्धार, असो एक बरें मन, एक नितळ मन न्ही. संवसार जावं पुरो बुडला, दुबय जावं पुरो बुडला, पूण हांव बुडोवना. जेजून म्हाका जिवन दवरला.
देखून संतोषान आमी येजय ताच्या मुखार येता आसतना नितळ मनान आमी येजय ताचे उतार आमी आयकाजय जांप्रो कितें घडलां वचोन दी दिशीन पूण जेजू म्हज्या सांगात आसा एक नितळ मनान आमी येजय त्या जाला तो आमचे सांगाता तो आसा आमचे थंय तो रावून आमकां तो खंयच्या आमी बांदपा सांद आसा तांतले तो काडूंक शकता देखून ताच्या नांवान सांगाता मेळटना मात्र जाता ताचे उतर आयकतना मात्र तो आसा मोरयेच्या नांवान सांगाता मेळटना जेजू ना ह्या खंयचे पुण्यक्षेत्राक गेल्ल्या वेळार जेजू ना कित्याक खातीर तें जेजूक परगट करिना देखून जेजू ना पूण हांगासर आमी जेजूक आमी परगट करता खंयसरी जावन दी खंयसर जेजू परगट जाता देवाचे उतार परगट जाता थंयसर जेजू आसा आमचे मोदे आसा मध्यस्थ जावन आसा आमकां सांबाळूंक देखून देवाचे उतार आमकां सांगता आमी ह्या जेजूच्या नांवान पाड उतार उलोवंक नजो म्हळ्यार आमच्या चिंतपा प्रमाणे आमी उलोवंक नजो वायट उतार आमी उलोवंक नजो एफेसकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 4 आनी वोळ 20 आनी 9 Ephesians chapter 4 verse 29 पाड उतर तुमच्या तोंडांतल्यान भायर सराना जावं उपकाराक पडटा तें आनी सार्थक जाता तें उलोवने मात्र उलया अशें आयकल्ल्यांक तें बऱ्याक पडटलें कसले उतार उलया बरे उतार सार्थक जाता ते उतार सर्वांक बऱ्याक पडचे उतार उलया म्हणटा हांगासर देवाचे उतार म्हणजे आमी बरे उतार आमी उलोवंक आसा सार्थक जाता ते उतार सर्वांक बऱ्याक पडा जाय नेंगी आज जेजूच्या नांवान जिवीत जेजूच्या नांवान वरवीं आमी खंयसर सुकल्या त्या सुकिंतले कशें भायर येवचें आमी पडल्या त्या पडण्यांतले कशें उठचें हे पर आमकां शिकयता काळी आशिर्वाद न्ही काळी तुमची पिडा गूण जाता तुमकां बरें जाता म्हणून मात्र न्ही आमी कशें पडल्या थंयच्यान उठचें आनी परत्यान त्या जेजूक आमी लागीं सरचें हें सगळें देवाचें उतार आमकां शिकयता देखून पाड उतार तुमच्या तोंडांतल्यान भायर सरचें न्हय देखून जेजूच्या नांवांत नेंगी आज जायते जण जेजू जेजू म्हणटात पूण आमी व्यर्थ उपयोग करूंक ना पाड उद्देशान उपयोग करूंक ना आमच्या स्वार्था खातीर आमी उपयोग करूंक ना ताच्या महिमे खातीर आमी उपयोग करूंक आसा नाजाल्यार आमकां बरेंपण जावच्या बदला वायट जाता न्ही परत्याक शिकोवणें हांगासर आमी आयकलां ब्रदर एंड्रून आमकां दाखोवन दिला म्हणजे मागणें करतल्या मनशान न्ही पयलीं योग्य आसा जाय कशेंय मागणें करचें न्ही म्हणजे आमी देवाक मानवाच्या रितीन पयलीं आसा जाय त्या जाल्यार मात्र आमचें मागणें त्या जाल्यार मात्र आमचें जिवीत देवाक मानवता देखून त्या रितीन आमी जियोंक आमी प्रयत्न करी जाय देखून मातेवस वांजेल अवस्वर 6 आनी वोळ 7 मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 7 थंयसर जेजू म्हणटा तुमी येतेश्ट बडबडचें न्हय म्हणून सांगता मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 7 त्या शिवाय तुमी मागतना अनभावार त्या बरी जायते बडबड नाकात येतेश्ट म्हणून मागणी केल्यार देव ती आयकतलो म्हूण ते चिंतात तुमी अणभवार ते बरी बडबडचे न्हय म्हळ्यार एक सांगलें सांगचें न्हय या जेजू जेजू म्हणचें न्हय या एका रितीन व्यर्थपणी बडबडचें न्हय देखून आज जायते जण नेंगी बडबडतात कांयच समजना म्हणजे आमी बडबडचें न्हय अणभवार त्या बरी आमी करचें न्हय बगार आमी भावार्थान आमी मागोवंक जाय देखून देवाक मानवाच्या रितीन आमी मागोवंक जाय बडबडल्यार देवाक म्हणजे करकर जाता देव आयकना मागीर देव काण दिना देखून देवाचे उतार आमकां सांगता ही पर्जा म्हाका वंटाणी ओगलाप दिता पूण तांची काळजां म्हज्यान पयस आसात देखून आमची काळजां ताका लागीं जाय केवळ तोंडांनी मात्र आमी स्तुती केल्यार पावना इजाया प्रवादस बूक अवस्वर 20 आनी 9 आनी वोळ 13 आयजाया चॅप्टर 29 वर्स 13 सर्वेस्परान म्हळें ही पर्जा उतरांनी मात्र म्हाका लागीं सरता वंटांनी मात्र म्हाका मान दिता पूण तांची काळजां म्हजे तावन पयस आसात आनी म्हजेर तांकां आसा ती भक्ती फकत तोंडपाट केल्ल्या मनशाच्या आज्ञाचे पालन म्हणजे केवळ आज्ञा मात्र पाळून आसात केवळ कायदे मात्र पाळून आसात केवळ एक दीस आसा या रितीर आसा या मागण्या आसा म्हणून मात्र करनासात पूण तांची काळजां म्हजे तावन पयस आसात म्हणटा सर्वेस्पर देव देखून देवा तावन आमची काळजां पयस आसूंक नजो आमी स्तुती करिना जाल्यार ओडना पूण आमची काळजां देवाक लागीं आसा जाय
देखून सांगासर वंटाणी स्तुती करतात, वंटाणी म्हाका होगलाप दितात, पूण तांची काळजां म्हजेतान पयस आसात. देखूनच आमची काळजां देवाक जाय, आमच्या काळजांनी तो बिडार करूंक आशें येता. देखून नितळ काळीज देव पळयता. देखून वंटांची स्तुती देवाक नाका. वंटाणी स्तुती करतले जायते आसात न्ही. बरें म्युजीक आसल्यार बरें गण जाता, ताल्यो पेटोवंक जाता, सगळें जाता, पूण आमची काळजांत तावन स्तुती जाय, काळजांत तावन ताका आराधण जाय. देखून काळजांत आराधण जाल्यार मात्र देवाचो आदार आमकां लाभता. आमी वेल सार्थक करनासता, आमी बरेंपण जोडता, नाजाल्यार बरेंपण जोडूंक आमच्यान जायना. देखून आमची काळजां देवाक जाय. देखूनच जेजून सांगलें, थोडे जाण म्हजें नांव व्यर्थ काडटात म्हणून. मातेवास वांजेल अवस्वर 7 वोळ 20 आनी 1 तावन 20 आनी 3 पर्यंत. मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 21 to 23. म्हाका सोमिया सोमिया म्हणून उलो मारता तो हर एकलो सर्गीच्या राजांत रिगासोना. बगार जो कोण सर्गींच्या म्हज्या बापाची कुशी करता तो सर्गींच्या राजांत रिगतलो. साबार जण त्या दिसा म्हजे लागीं म्हणटले. साबार जण सांगतात, सोमिया सोमिया तुझें नांव न्ही, जेजूचें नांव काडटले. देखून बापाची कुशी करिनात, केवळ नांव मात्र काडटात. देखून नांव काडणं कांयच जायना. आमी ल्हानपण नांव काडूं ना गी, देवाचें नांव काडलां, जेजूचें नांव काडलां, कांयच जावना. आमकां तें समजोंक ना, पूण केदाल आमकां समजालें ताचें नांव. देखून सोम्या सोम्या म्हणटलो हर एकलो देवाच्या राजांत रिगासोना. बगार बापाची कुशी करता तो मात्र सर्गींच्या राजांत रिगतलो. देखून सांगासर जेजून 17 दिल्या मुखार. साबार जण त्या दीस म्हजे लागीं म्हणटले, सोमिया सोमिया तुजे नांवी आमी प्रवाद केला न्हय. सोम्या तुज्या नांवान आमी व्हड प्रवाद केला न्हय. तुजे नांवी आमी देवसा धांवडायल्यात न्हय. तुज्या नांवान आमी देवसाराक धांवडयला आनी भायर घाला न्हय. तुजे नांवी आमी आसर्या केल्यांत न्हय. तुज्या नांवानूच आमी असर्या केल्यांत न्ही गी. तवळ हांव तांच्या तोंडार सांगतलो, हांव तुमकां वळखना. खोटेपणाक लब धरल्यानो म्हजे तावन पयस सरा. देखून जेजू कितें सांगता पळया, तुज्या नांवान आमी अजाप्पा केल्यांत, तुज्या नांवान आमी असर्या केल्यांत, तुज्या नांवान आमी बरेंपण केलां, तुज्या नांवान आमी पिडा गूण केला, तुज्या नांवान आमी व्हडलो प्रवाद केला, तुज्या नांवान आमी शिकोवन दिल्या न्ही. म्हणजे हर एक आयलें. देखून जेजूच्या नांवान आमी करता आसतना न्ही त्या वायटाक आमी पाट करन जाय. नाजाल्यार जेजू आमकां म्हणटलो खोटेपणाक लब धाडल्यानो म्हज्या तान पयस सरा. देखूनच हांगासर आमी नितळ काळजां निर्मळ मनान त्या जेजूक आमी परगट करता. जावं पुरो दुसऱ्या कडेन पुरो पिडा गूण करच्या विशयांत, जावं पुरो अजापां विशयांत. पूण हांगासर अजापांनी बगर आत्म्याची अजापां. आमचो आत्मो कित्याक हस्कत आसा, आमचो आत्मो खंयसर सुकोन पडला हे हांगासर आमकां कळीत जाता. देखून अजापां मुख्य न्हय. अजापां कितली जाल्यार आमची कूड एक दीस मातयेक वेता, पूण आमचो आत्मो खंयसर वेता तें गरजेचें. अजाप जावन आमी जेजूक सांडून गेल्यार कितें जाता, कांयच जायना. देखून जेजूक महिमा जाय. देखून ताच्या नांवान आमी अजापां केल्यांत म्हळ्यार देवाक मानवना. तुज्या नांवान आमी कशें कितें बरेंपण केलां तें देवाक मानवना. बगार आमी वायटाक पाट केल्ले जाय. देखून खोटेपणाक लब धाडल्यानो म्हजे ताण पयस सरा म्हणटा जेजू. तांच्या तोंडार सांगतलो म्हणटा. देखून आज आमी ह्या जेजूक व्यर्थपणी नांव काडचें न्ही, व्यर्थपणी आमी जिवचें न्ही, कशेंय जिवचें न्ही. बगार ताचें नांव ताचें उतर आमकां 17 दिता. हर एका वेळार 17 दिता. तें उतर आमी काळजांत दवरल्यार मात्र आमी वायटाक पाट करूंक जाता. देखूनच जेजूच्या नांवांत सैतान धांवतात गी ना, धांवतात. जेजूचें नांव काडल्यार सैतान भियेता. कित्या खातीर म्हळ्यार सैतानाक कळीत आसा जेजूचें नांव वर्तें नांव. जेजू म्हळ्यार कोण म्हूण ताका सारकें कळीत आसा. आमकां जावं पुरो इल्लें इल्लें कळीत आसा, पूण ताका बरें कळीत आसा, सारकें कळीत आसा. सगळो पवित्र पुस्तक ताका कळीत आसा. आमकां जावं पुरो इल्लो कळीत आसा. कित्या खातीर म्हळ्यार तो पयले लुसिफेर जावन आसलो, थंयसर येदेनांत आसलो, देवाच्या लागीं तो आसलो, देव वयर आसलो, पूण देवाचे इल्ले सकयल आसलो. महिमेन तो परजळतलो. देवाक ताणें पळयल्लें, देवाक तो संपूर्ण रितीन वळखलो आनी हंकारा वरवीं तो सकला पडुल्लो. देखूनच तो जाणा आसा, पूण जेजूचें नांव वर्तें म्हणून ताका कळीत आसा.
जेजूच्या नांवान सैतान धांवतात. जेजूचे शिष्य सांगतात, सोमया तुझे नांव काडल्यार सैतान धांवतात. लुकास वंजेल अवस्वर 10 आणि वोळ 17. लूक चॅप्टर 10 वर्स 17. उपरांत धाडिल्ले ते 22 संतोषान पाटी आयले आनी म्हणाले, सोमिया तुझे नांव काडल्यार देवसार सयत आमकां काल जातात. सोमया तुझे नांव काडल्यार देवसार सयत आमकां काळ जातात. व्हडले व्हडले देवसार जाल्यार केदो व्हडलो देवसार जावन दितो. ताका कळीत आसा जेजूचे नांवांत कितें पुरो आसा. जेजू म्हळ्यार कोण? तो एकाच घडयेंत सगळे नाश करूंक शकता. देखूनच एक पावटी निंगी सैतान जेजूलाक म्हणटा, जेजू परमोण्ण देवाच्या पुता आमकां नाश करूंक आयलाय गी, आमकां लगड काडूंक आयलाय गी. सैतान भियेतात, जेजूच्या नांवांक भियेतात. देखून हांगासर काल एका भयणीन साक्ष दिल्ली. तिच्या घरा जायते म्हणजे कितें म्हणटा ताका किरण टेळटल्यो आनी जायत्यो आंगार सरतल्यो, घर भरून नाशिल्ल्यो म्हणून. पूण जेजूचे केदाला नांव काडलें, देवाचे उतर केदाला उंच बारलें. तेदाला ताणें किरेंटी ना खायस एकच एक किरेंट ना म्हणून तिणेंच तुज्या साक्षेंत काळ सांगलां. जेजूच्या नांवां कितली सकत आसा पळया. देखून ताचें नांव काडल्यार सैतान सयत तरतरतात. कसली वायट सकत रावूंक शकना जेजूच्या नांवा मुखार. देखूनच देवाचें उतर आमकां सांगता. देखून ताचें नांव सर नांवा प्रास व्हरतें. फिलिप्पिकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 2 वोळ 9 आणि 10. फिलिपियन चॅप्टर 2 वर्स 9 and 10. देखून देवान ताका अती उंच उबारलो आनी सर्व नांवां प्रास व्हरतें नांव ताका दिलें. अशें ताणें कुशी वेली भागव जैमून ह्या नांवाक हर एक दिंबी सरकी संवसारी आनी पाताळी सर नांवा प्रास व्हरतें नांव ताका दिलें. सर नांवा प्रास आज जायत्यांची नांवां आसा. मोरयेची आसा, संतांची आसा आनी जायत्या भाग्यवंतांची नांवां आसात. संवसारांत जियेल्ल्या जायत्या मनशांची नांवां आसात. सर नांवांची लिस्टच आसा. तो तेदालो जल्मल्लो, तो तेदाला ताणें अशें केल्लें, असलीं कामां ताणें केल्यां. जायत्यांची नांवां जायत्या विशयांत उलयतात. पूण सर नांवां प्रास व्हरतें नांव जेजूचें नांव. हाच्या की व्हरतो कोणूच ना. जेजू वरनी व्हरतो कोणूच ना. सर नांवां प्रास व्हरतें नांव जेजूचें. देखून ह्या नांवाक हर एक दिंबी भागवत येयली. हर एक दिंबी सर्गार आसले भागवतात, संवसारांत आसलो हर एक मनीस भागवता आनी पातालांत आसलो हर एक मनीस भागवता. भागवना तर एक दीस भागवंक आसा. आज भागवना तर एक दीस भागवंक आसा. तें नांव व्हरतें नांव. देखून त्या नांवा मुखार हर एकल्यान भागवंक आसा. हर एकल्यान त्या नांवाक फावो ती महिमा दिवंक आसा. देखूनच तें नांव आमकां उखळटा. तो जेजू आमकां उखळटा. देखून आमी आयकल्लें, जो आसा तोच हांव म्हणलो देव, तोच हांव आसा म्हणलो जेजू. तो आसा, आजुनी आसा, आमचे मदें आसा. ताचें उतर आयकत आसतना हर एका उतरांत तो आसा. हर एका उतरांत. देखूनच देवाचें उतर आमकां सांगता. थोडे जाण कितें करतात म्हळ्यार व्यर्थ काडतात नांव. प्रधान याजकाचे 7 जण पूत आशिल्ले. कितले जण? 7 जण पूत आशिल्ले आनी तांकां एक बारी एक वर्ते काम करचें एक उर्बा आसली. म्हळ्यार सैतान धांवडोवचें. सैतान धांवडयचें. कशें तरी कर. हाचे ते आसलो सैतान, ताचे ते आसलो सैतान, हांव धांवडयतां. म्हळ्यार नांव जोडचें. हांव पदवेदार, हांव बरो म्हणून. देखून ते कितें जातात? धर्मतांची कृत्यां अवस्वर 19 वोळ 13 तावन 16 पर्यंत. एक्स चॅप्टर 19 वर्स 13 to 16. ह्या वेळार गांवान गांव भोंवून देवसार सोडयतले थोडे जुदेवी देवसार लागल्ल्यांचेर सोम्या जेजूचें नांव वापरूंक सोदताले. सोम्या जेजूचें नांव कितें करूंक सोदतले? वापरूंक सोदतले. पावल परगट करता त्या जेजूचें नांवी हांव तुका फरमायता म्हूण म्हणटाले. शेवा नांवाच्या जुदेवांच्या एक प्रधान याजकाचे 7 जण पूत अशें करताले. 7 जण पूत अशें करतले. पूण देवसारान तांकां जाप दिवन म्हळें, देवसार बरो हुशार आसा. तो धरणीक पडला जाल्यार ताका कळीत आसा न्ही. हांव आतां जर तर देवसाराक फरमायता जाल्यार तो म्हजे पुरा डिटेल्स पुरा भायर काडटा. तूं अशें केलाय, तें तशें केलाय, तूं अशें करताय, तूं तशें करताय, तूं सांगताय मात्र करिनाय. पुरा भायर काडटा तो. ताका कळीत आसा. देखून आमी त्या पवित्रपणांत ना जाल्यार, देवाक मानवण ना जाल्यार हांगासर पळया शेवा नांवाचे 7 जण
पूत देवसाराक फरमायतात भायर वच म्हणून पावळ परगट करता हांकां बावारतना हांकां पत्यानी ना पावळाक करच्या कामाचेर मात्र विश्वास आसा हांचो बावार्थ कांयच ना देखून त्या दाला कितें जाता पूण देवसारान तांकां जाप दिवन म्हळें देवसारान तांकां जाप दिवन म्हळें जेजूक हांव मानून घेतां जेजूक हांव मानून घेता आनी पावला की हांव वळखतां पावला की हांव वळखता पूण तुमी कोण तुमी कोण पळया देवसार कितलो बरें करून विचारता जेजूक हांव वळखता पावला की वळखता तो धैर्यान जेजूक प्रगट करता तुमी कोण तुमी प्रधान याजकाचे पूत तितलेंच तुमकां कांयच सकत ना म्हणून देवसाराक कळीत आसा पळया देवसार उलयता देखून मुखार अशें म्हणून देवसार लागलो मनीस तांच्या आंगार पडलो पळया उलयलो मात्र न्ही तांच्या आंगारच पडलो आनी इतले कठीणायेन ताणें तांचेर जुलूम चलोवन तांकां तो बोळ जालो की ते समेस्त गायेले आनी आपापली आंग वस्त्रां थंयच सांडून त्या घरांतले फोळण धांवले कशे धांवले ते विणगे जावन धांवले आंग वस्त्र तांचे सैतानान काडले म्हळ्यार धांवोंक सोदना धांवोंक वेळ ना त्या रितीन म्हळ्यार सैतानाक कळीत आशिल्लें तो तांकां सवाल करता मात्र न्ही तांच्या आंगार पडता देखूनच आमी थोडे जाण म्हणटात न्ही की सैतानाच्या कबरेक वचून वचो सैताना विशयान उलोवन वचो मस्तना भिरांत सैतान म्हणटा ना भिरांत पूण जेजूक आमी उंच बारल्यार भिरांत आसा गी जेजूक वळखल्यार भिरांत आसा गी जेजूच्या मोगांत आसल्यार कसलीच भिरांत आसा गी कसलीच भिरांत ना देखून आमी जेजूक वळखा जाय ताच्या मोगांत आमी रावूं जाय त्या जाल्यार आमकां भिरांत ना सैतान आमकां आपडूंक लेगून सकना आमकां लागीं सरूंक सकना देखून हांगासर पळया 7 जाणांक सैतानाची सकत वस्ते रितीन आमकां आयकोंक मेळटा म्हणजे ताची सकत ल्हान भुरगो पादोजेरी आमकां दाखले दिवन सांगतात एक ल्हान भुरगो व्हडलें मेज खाड उडयता म्हणून म्हळ्यार ताची सकत न्ही ताचे भितर सैतान आतां जुदास सैतान न्ही जुदासा भितर सैतान देखूनच हांगासर देवाचे उतार आमकां जागृतकाय दिता देखून पळया तांकां कितें जालें ते विणगे जावन धांवले विणगे जाले ते म्हळ्यार तांकां लज बगूंक मेळ्ळी तांणी विश्वास दवरूंक ना त्या नांवाक फावो ती महिमा दिवंक ना जेजूच्या नांवाक ते वळखोंक नात देखून तांणी विणगे जावन धावाजय पडले तांचें आंग वस्त्र सोडून धावाजय पडलें देखून आमी जेजू सांगाता पयलें रावूं जाय जेजू थंय पयलें रावूं जाय आमी व्हड व्हड फर्माणां करची गरज ना जेजू सांगाता पयलें रावल्यार पयलें आमचें तें आसलो सैतान धावा जाय न्ही आमकां सैतानान धरून वचो देखून आमचें तें क्रिस्ताची पदवी स्थापीत जाय आमचें तें क्रिस्ताचें बिडार जाय आमी देवाचें मंदीर जाय न्ही हाचे पयलीं आमी आयकलां ಚಲಿಸುವ ಮಂದಿರಗಳು ಮಾತನಾಡುವ ದೇವರುಗಳು आमी म्हणजे एक मनीस जिवे मंदिर आमी चलची देवाची मंदिरां उलोवचे देव आमी म्हणजे त्या रितीन आमी जेजू सांगाता पयलें रावूं जाय त्या जाल्यार मात्र जेजून 12 जाणांक विसरले कोणा सांगाता रावोंक जेजू सांगाता रावंक विसरले ताचे सांगात आमी रावूं जाय त्या जाल्यार मात्र आमी वायटाचो नाश करूंक जाता देखूनच देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता देखून तांकां कितें जालें आनी एक फावटी देवाचें नांव व्यर्थ म्हळ्यार व्यर्थ रितीन उपयोग जाता आसतना देवाच्या नांवाची निंदा जाता आसतना हेरोद रायाक देवदूत तक्षण मारता आनी तो किडे पडोवन मरता धर्मतांची कृत्यां अवस्वर 12 वळ 20 आनी 20 आनी 3 पर्यंत Acts chapter 12 verse 21 to 23 अशें निश्चित केल्ल्या दिसा हेरोद आपले रायाळ मुस्तायकी बी न्हेसून सिंहासनार बसलो आनी तांकां भाशण करूंक लागलो तांकां भाशण करूंक लागलो हेरोद राय सिंहासनार बसलो आनी तांकां भाशण करूंक लागलो तो वळ आमचे लागीं उलयता तो एक देव मनीस न्हय म्हणून लोकांक बोब मारली लोकांन बोब मारली आमचे लागीं उलयता एक देव मनीस न्हय हांगासर तुमी बसून आसात न्ही तुमी कितें आयकोन आसात देवाचे उतार देखून तुमी म्हणटात देव आज म्हज्या लागीं उलयलो जेजू म्हज्या लागीं उलयलो पूण हेरोद हांगासर पळया तो कितें करता म्हळ्यार तो गर्वान बरोवन आपणाचेच पदवी म्हणल्यार बरी चलयता अशें हेरोदीन देवाक दिजय जाल्लो मान दिलो ना देवाक दिजय जाल्लो मान तो महिमा ती दिली ना
हे खातीर ते सगळी सर्वेस्पराच्या दुतान ताका शिरंट मारली आनी तो किडे पडोवन मेलो. पळया थंयसर हेरोद रायाक गर्वी तो जावन आसलो, तो रागार आसलो, परजेचेर रागार आसलो आनी ती परजा राजे जावंक येता आसतना तो गर्वान म्हणल्या बरी उलयता आसतना लोक बोब मारता, आमच्या लागीं उलयता देव मनीस न्हय म्हणून ती बोब मारता. त्या जाला थंयसर देवाक तो फावो ती महिमा जायनात. त्या वेळार देवदूत ताका मारता, शिरेंटी मारता आनी तो किडे पडोवन मेलो म्हणटा. देवाचे उतार देखूनच देवाचें नांव म्हळ्यार एक स्थान म्हळ्यार कितें न्ही गे. आतां एक देवाचो सेवक म्हळ्यार म्हणजे त्या रितीन देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता आमी अडोली आयकलां म्हणजे रायां खातीर मागा, अधिकार आसल्यां खातीर मागा. कित्या खातीर म्हळ्यार आनीक लोकांक बरेंपण जायचें. आज अधिकाऱ्या वरवीं न्ही गे, हर एक अधिकाऱ्या वरवीं लोकांक बरेंपण जायचें. ना जाल्यार तांचेर मारेकार खरगां मारेकार रितीन शिराप तांचेर पडटा. लेवीशास्त्राचो बूक अवस्वर 20:2 आनी वळू 30:2. लेविटिकल्स चॅप्टर 22:32. थंयसर आमकां सांगता देवाचे उतार तुमी म्हजें पवित्र नांव भश्ट करचें न्हय अशें हांव पवित्र म्हूण इस्रायलितां मदें परगटोवंक जातलें. हांवें सर्वेस्परान तुमकां पवित्र केल्यात. इस्रायलिता मुखार हांव पवित्र म्हणून परगट करा. देखून देवाक पवित्र म्हणून आमी परगट करीसे. देवाक फावो ती महिमा आमी दिसे. देखून देवाक फावो ती महिमा दिता आसतना मात्र आमच्या जिवितांत बरेंपण येता, बरेंपण खंडीत जाता. देव हर एका मनशाक बरें करता, हर एका मनशाक. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता लेवीशास्त्र अवस्वर 19 आनी वळ 12. लेविटिकल्स चॅप्टर 19:12. म्हज्या नांवान सपूत घेवन फोट साक्ष सांगिनाकात. म्हज्या नांवान सपोत घेवन फोट साक्ष सांगिनाकांत. आनी अशें तुमच्या देवाचें नांव भश्ट करिनाकात. अशें तुमच्या देवाचें नांव भश्ट करिनाकांत. हांव तो सर्वेस्पोर. हांव तो सरस्परू. देखून फोट साक्ष सांगता जाल्यार देवाचें नांव भश्ट जाता. देखून आज न्ही कितले जण फोटी साक्षी वरवीं देवाचें नांव पवित्र जायना. देवाचें नांव भश्ट जाता. देवाचो आदार आमकां चुकता. देवा मुखार आमी अपराधी म्हणल्या बरी जाता. देखून देवाचें नांव तें पवित्र. देखून फोट साक्ष आमी सांगचें न्हय, कोणाय विरोध जावं दी. देखूनच पळया फोट साक्ष सांगलेल्या वेळार दाविदान न्ही त्या वेळार थंयसर उरियाच्या बायलेक व्यभिचार करून उपरांत फोट साक्ष तो सांगता. फोटी साक्षी वरवीं ताच्या पथका वरवीं व्यभिचार करता मात्र न्हय, फोट साक्ष सांगता. आनी फोट साक्ष सांगलेल्या वरवीं जायते वायट ताका जाता, जायते कश्ट ताका येतात. जाल्यार निमाणे तो खालतो जाताना देव ताका स्विकार करता. देखून हे देवाचे उतार कितें सांगता गे म्हळ्यार आमी व्यर्थ काडलां जाल्यार देव आमकां पयस करिना, पूण आमी लागीं सरतना आमचें मन बदलितना तो आमकां स्विकार करता. म्हणजे तो आमकां केदांय स्विकार करता. जेजू आसास त्याच खातीर. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता द्वितीनियम अवस्वर 5 आनी वळू 11. डिट्रोनॉमी चॅप्टर 5:11. सर्वेस्परा तुज्या देवाचें नांव व्यर्थ काडिनाका. सरस्परा तुज्या देवाचें नांव व्यर्थ काडिनाका. कित्याक आपलें नांव व्यर्थ काडलेल्यांक सर्वेस्पो शिक्षा दिनासतना रावचो ना. देवाचें नांव व्यर्थ काडलेल्यांक सरस्पर शिक्षा दिनासतना रावचो ना म्हूण हांगासर परत्यान देवाचे उतार आमकां सांगता. देखून देवाचें नांव आमी व्यर्थ काडचें न्हय, म्हणजे गरजे भायर आमी उपयोग करचे न्हय. देखूनच ताचें नांव पवित्र तें, ताचें नांव आराधन करचें नांव. देखूनच पळया जेजूचें नांव व्यर्थ कित्या खातीर आमी काडूंक नजो न्ही. देव आनी जेजू एकच, दुसरो न्ही. देव दुसरो, जेजू दुसरो न्ही. एकच म्हणून जेजू म्हणटा. हांव आनी म्हजो बाप एकच. जुआंव सवांजेल अवस्वर 10 आनी वळू 30. जॉन चॅप्टर 10:30. हांव आनी बाप एकच. हांव आनी बाप एकच. देखून जेजूचें नांव आनी बापाचें नांव तें आमकां बाचावी जोडच्या खातीर आसा, म्हणजे पवित्र तें नांव जावन आसा. त्या नांवांक
आमी फावो ती महिमा दिता आसतना आमच्या जिणेंत ताचो आदार आमकां लभता. देखून आमी महिमा आपणावचें न्ही न्ही. जायत्या जाणांक देवाचें नांव वय देवाच्या नांवान मागलें न्ही. थोडे जाण आसात पिडा कोणाच्या नांवान गूण जाली, हांवें मागल्यावर न्ही जालें, हांवें न्ही मागलें, हांवें न्ही केलें अशें म्हणून. देखून आमचे वरवीं न्ही बगार आमी देवाक फावो ती महिमा दिवचें, देवाच्या जाग्याक आमी वेचें न्ही. म्हळ्यार ती महिमा आमी आपणावचें न्ही, तो मान आमकां लाबोंक नजो. आमी जाता तितलें खालते जावन सगळी महिमा ताका वसा जाय. हे देवाचें उतर आयकत आसतना तुमी त्या जेजूक लागीं सरा जाय. त्या जाला बापाक महिमा जातात. हे सताचें उतर आयकत आसतना जेजूक आमी मान दिता आसतना, जेजूक आमी लागीं सरता आसतना बापाक महिमा जातात. आमी सेवकांक मनशांक वयर दवरल्यार बापाचें नांव पवित्र जायना. वयर दवरलो मनीस न्ही, वयर दवरचेंच डेंजर. खंयच्याय मनशाक आमी वयर दवरूंकच नजो. वयर दवरल्यार तो बेगीनच पडटा, पडचो संभव चड आसा. देखूनच ती महिमा देवाक आमी दी जाय. देखून देवाक महिमा दिल्यार तो आमकां पडलेल्यांक आमकां तो उठयता. देखूनच देवाचें उतार आमकां सांगता ताच्या नांवाचेर विश्वास आमी दवरी जाय. जुआंवचो वांजेल अवस्वर 14 आनी वोळ 1. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 1. तुमी कळवळची न्हय, देवाचेर विश्वास दवरा, म्हजेरय विश्वास दवरा. कोणाचेर विश्वास दवरा? देवाचेर विश्वास दवरा आनी म्हजेरय विश्वास दवरा. म्हणजे जेजू आनी बाप एकच. देखून देवाचेर विश्वास दवरा, जेजूचेर विश्वास दवरा. जेजूचेर विश्वास दवरल्यार जेजू आमकां खंयसर व्हरता? बापा सरशी व्हरता. बाप आशिल्ल्या थंय व्हरता, सर्गाक व्हरता, जिवीत आमकां दिता. देखून बापाचेर आमी विश्वास दवरी जाय, जेजूचेर आमी विश्वास दवरी जाय. त्या जाला मात्र देवाक फावो ती महिमा जातात. देखून आमी विश्वास आमी दवरी जाय. आज आमचो विश्वास घट जाय न्ही. सकड आमच्या कडेन आसा पूण विश्वास मात्र आमचो अस्क जावन आसा. देखून विश्वास घट जाय, पत्यांनी तीर जाय. त्या जाला मात्र आमचे देणे भायर येता. आज आमचे देणे कित्याक भायर येना, आमचे सकत कित्याक भायर येना? आमकां खंयच्या रितीन बरेपण आमी आशेता पळया ते कित्याक जायना? आमी विश्वास ना. विश्वासाचो अभाव. देखून बापाचेर विश्वास, जेजूचेर अखंड विश्वास आमी दवरलेल्या वेळार ताच्या नांवाक महिमा जातात. देखूनच तिमोथीचें दुसरें पत्र अवस्वर 2 आनी वोळ 19. 2 तिमोथी चॅप्टर 2 वर्स 19. तरी पूण देवान घाल्ली बुन्याद कोणाच्यानी हालोवंक जायना आनी तिचेर अशें बरोवन आसा, आपली कोण म्हूण सर्वेस्पर वळखता आनी परत्यान सर्वेस्पराचें नांव उसारतलो आनी ती तावन पयस रावूं. देव आपली कोण म्हणून जाणा गिना. हांवें कोणाक विंसलां, कोण म्हजी म्हणून देव बरो जाणा. देखून ताचें बुन्याद केदींच हालोवंक जायना. आनी सुम्याचें नांव उलो मरतलो, सरस्पराचें नांव उलो मरतलो, अनिती तावन पयस रावूं, अन्याय तावन पयस रावूं. देखून सुम्याचें नांव उलो मरतलो, अन्याय करूंक ना. खंयच्या रितीन अन्याय जावं नजो, अन्याय आमकां सोसूंक जावं नजो न्ही. अन्यायाचें खंडण, वायटाचें खंडण, अनितीचें खंडण देवाच्या सेवकांनी करी जाय. त्या जाल्यार मात्र आमचें जिवीत देवाक मानवता. देखूनच हांगासर देवाचें उतार म्हणटा देवाचें नांव उलो मरतलो, अनिती तावन पयस रावूं, अन्याय तावन पयस रावूं. त्या जाल्यार देवाक महिमा जातात. देखूनच देवाचें उतार आमकां सांगता देवा तावन येता आमकां आदार न्ही. त्या पवित्र नांवान तावन, त्या सरस्परा तावन येता आमकां आदार. देखून किर्तन 120 आनी 1 वोळ 1 आनी 2. साम 121 वर्स 1 and 2. पर्वताचेर हांव म्हजे तळे उबारता, खंय तावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परा तावन येता म्हजो आदार, ताणें रचला सर्ग आनी संसार. सर्वेस्परा थावन येता म्हजो आदार. पर्वतांचेर हांव म्हजे दोळे उबारता न्ही. दोंगराच्या की वयर सरस्पर आसा, वयर तावन येता म्हजो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संसार. सगळें ताणें रचलां. देखून ताचे तावन येता म्हाका आदार. तो म्हाका आदार दिता.
देखून ताचे थंय आसा आमकां आदार आनी आसरो. देखून पळया आमकां हर एका जिणेच्या पयणार ताचो आदार आमकां लाभला, ताचो आसरो आमकां लाभता. ताचें उतर आयकत आसतना नेंगे आमकां कळीस जाता, ताचो आसरो ताणें आमकां आदार दिला. आमच्या हर एका जिणेच्या गरजा वेळार तो आमकां पावला. देखून हांगासर पळया देवाचें उतर. हांगासर वस्ते रितीर चलता आसतना नेंगे कितलीं जाणां त्याग करतात, म्हणजे हांगासर जायती सेवा दितात. देखून देवान तांकां आदार दिल्ल्या वरवीं ती सेवा दिता आसतना जायत्यांक आनीक बरेंपण जाता. देखूनच देवाचें उतर आमकां म्हणटा किर्तन 30 आनी वोळ 4, साम 30:4. सर्वेस्पराच्या भक्तांनो, ताच्या मानाक गितां गाया, ताच्या पवित्र नांवाची स्तुती करा. सर्वेस्पराच्या भक्तांनो, तुम्ही सर्वेस्पराचे भक्त गी, तुम्ही क्रिस्ताचे भक्त गी. क्रिस्ताच्या भक्तांनी पळया सर्वेस्पराची स्तुती करी जाय, जेजूची स्तुती करी जाय आनी ताका महिमा दी जाय. देखून त्या खातीर हांगासर ताणें आमकां आपोवन हाडला, ताची स्तुती करूंक, ताच्या नांवाक महिमा दिवंक. देखून ताच्या भक्तांनी आज क्रिस्ताचे भक्त कैसर आसात, म्हणजे देवाचें उतर आयकल्यांक मात्र खरी भक्ती येता. नाजाल्यार कितें जाता नेंगे आमचो देव, देवाचें नांव म्हळ्यार, देवाची सकत म्हळ्यार, देव म्हळ्यार कोण नेंगे सर पददार तो, आनी तो भस्म करता तो उजो. ताका राग आयलो जाल्यार सगळें हालता, सगळे एका घडयेन तो नाश करूंक शकता, पूण तो नाश करिना. देवाची भुरगीं आसात, देवान नेंगे देव रागान भरलो एक पटी. देवा कठीण राग आयलो, कठीण टेन्शन जालें लोकांक पळोवन, म्हणजे वायट पळोवन देवाक टेन्शन जालें. आनी देवान सांगलें हांव नाश करता, सोदोम आनी गमोर्रा हांव नाश करता म्हूण सांगलें. तेदल अब्रामान सांगलें थंयसर 50 जण आसा जाल्यार तूं करताय गी? ना म्हणलो देव. 40, 30, 20 निमाणे 10 जण, 10 जणी ना जाले. देखून सोदोम आनी गमोर्रा नाश केले देवान. देखून देवाचें उतर हांगासर आमकां सांगता हेब्रांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 12 वोळ 20 आनी 9. Hebrews chapter 12:29. कित्याक आमचो देव एक भस्म करता तो उजो. आमचो देव कितें जावन आसा? दयाळ मात्र न्ही, काकुळदार मात्र न्ही, आमचो देव भस्म करता तो उजो. देव भस्मी करता, दया दाखयता, मोग दाखयता, सकट बरेपण दिता, आदारी दिता, सगळें दिता. पूण निमाणें जेजून एक उतार सांगलां, पुताक सत म्हणटलो देवाच्या क्रोधांतावन सुकता, देवाच्या क्रोधांतावन बचाव जाता. पुताक, देवाच्या पुताक जेजूक सत म्हणटलो देवाच्या क्रोधांतावन बचाव जाता. कोण जेजूक सत पाणिना ताचेर देवाचो क्रोध. देखूनच देवाचें उतर हांगासर आमकां सांगता आमचो देव भस्म करता तो उजो, देव भस्म करता. देखूनच आमी जागृतकाय घेवंक आसा, ताचे थंय म्हणजे आसरो आसा. सांगात आस उजोय आसा, नेंगे राग आयलो जाल्यार उजो पेटोवंक आसा. पूण आमी ताच्या मुखार खालती जाता आसतना ताचो मोग, ताची दया, ताचें बरेपण, ताचें जिवीत आमचें जाता. देखूनच देवाचें उतर आमकां सांगता देव आमच्या सांगात आसा जाल्यार आमचे विरोध कोणाकच रावंक जायना. ह्या संवसारांत कोणेच आमचे विरोध रावंक जायना. जर तर देव म्हज्या सांगाता आसा आनी हांव देवा सांगाता आसा तर. रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 8 वोळ 30 आनी 1. रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 31. इतलें सकड आमच्या दोळ्यां उजीर आसतना आनीक आमी कितें म्हणयेत? जर देव आमचे पक्षेन आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा? जर देव आमचे पक्षेन आसा, जर देव म्हज्या पक्षेन आसा, जर देव तुज्या पक्षेन आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा? कोणाक आमचे विरोध रावंक जायत? देखूनच देव आमच्या सांगात आसा जाल्यार, आमी त्या देवा सांगात आसा जाल्यार आमचे विरोध कोणाकच रावंक जायना. देखून देवान आमच्या सांगाता रावा जे तर आमी देवाक मानवत आसतना देव आमच्या सांगाता रावता आनी ताचो आदार आमकां मेळटा. आनी आमचे विरोध म्हणजे देवाच्या भुरग्यां विरोध कोणाकच रावंक जायना. संवसारांत जायत्यांनी ट्राय केले नेंगी क्रिस्तांवांक लगड करी जाय, क्रिस्तांवांक नाश करी जाय, क्रिस्ताच्या पाटलावदारांक सत्यानाश करी जाय, जायत्यांनी ट्राय केले.
पहिले सावळू नेंगी घोडार बसून वेतलो क्रिस्तावांक नास करी जाय हे कोण नवे वटाचे पटलावदार आमी नेंगी जुदेव आमचे नेंगी सारखे आमी नेंगी बरे म्हणून तो घोड्यार बसून वेतलो आणि अधिकार मागून घेवंक वेतलो ताका घोड्या वयलो सकला घालो देखून देवाच्या परजेक देवस राखता देवान वेसलेल्यांक देवस राखता देखून हांगासर देवाचे उतार आमकां सांगता जर देव आमचे पक्षेन आसा तर आमचे विरोध कोणाकच रावंक जायना केदो व्हडलो राय जाल्यार ताका जिखोवंक जायना केदो व्हडलो पदवेदार जाल्यार ताका रावंक जायना रावल्यार तो पडता देखून देवाच्या भुरग्यांक देवाचो आसरो आसा देव तांच्या सांगात आसा देवाची कृपा आसा देवाची मजत आसा नेंगी दावीद राय ताका देवान विसरलो पयले तो प्रामाणीक आसलो मोद एक पडी सूख जाली वय मनीस म्हणटाना नेंगी कितले आत्म्यान भरलो जाल्यार तो मोद इल्ले सुकोन पडलो पूण जाल्यार परत्यान पश्चात्तापावून परत्यान लागीं सरतना देवान दया दाखयली तो झुजा करूंक येता आसतना तो केन्ना तरी सोलवा लागी एका झुजां तो सोलवंक ना कित्याक म्हळ्यार सरस्पर ताचे सांगात आसलो दुस्मान हर एका वेळार ताका नाश करूंक पळयतले पूण कोणेच नाश करूंक ताका जावंक ना कित्याक देव ताचे सांगात आसलो देखून त्याच रितीन आमी देवा सांगात आसता आसतना आमकां कोणेच नाश करचे सोड आपडूंक लेगून जायना देवाच्या भुरग्यांक आपडूंक लेगून जायना देखून देव त्या रितीन राखता देखून आमी ताच्या आश्रयांत आमी रावं जाय ताचे थंय आमी रावं जाय ताच्या पवित्र नांवाक महिमा देवन आमचें जिवीत ताचे खातीर नितळ मनान जियोन रावता आसतना ताचो आदार आमकां लाभता देखून किर्तन 61 आनी वोळू 8 Psalm 61 verse 8 तेन्ना हांव तुज्या नांवाची स्तुती गायतलो आनी दिसान दीस म्हज्यो आंगवण्यो पाळटलो दिसान दीस हांव आंगवण्यो पळतलो म्हळ्यार हांव बसवण्यो करतलो मात्र न्ही बसवण्यो पळतलो आज जायते जाण बसवण्यो करतात पूण पाळूंक जायना देखूनच आमी आमचे उलोवणे नेंगी आमी बसवण्यो करच्यो न्ही देखूनच तो बसवण्यो करतलो मात्र न्ही त्यो पाळटलो म्हणून तो सांगता देखूनच आमकां बरेपण जालां जाल्यार आमी साक्ष दिवयेत नेंगी म्हाका जेजून बरें केलें तातूंत देवाक महिमा जातात पूण बसवण्यो केल्यार त्यो पाळूंक आसात देखूनच बसवण्यो आमी करच्यो न्ही देखूनच देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता देखून सिमांव पेद्रू नेंगी तो केदालाय म्हळ्यार हांव दैरादीक म्हणून दाखोवंक हेर शिसा मुखार हांव व्हरतो म्हणून दाखयतलो हांव ग्रेट म्हणून दाखयतलो तो आनी तो सांगतलो सोमिया तुज्या खातीर मरोंक लेगून हांव तयार आसा हे कोणी तयार ना हे पुरा पुक्केला हांव तयार आसा म्हणून तो म्हणटलो हेर शिसांक सकला घालन पूण जेजून पेद्रूक म्हणलें सिमांव सिमांव तूं सांगताय वय पूण कोंब्यान सात घालचे आदी 3 फावटी तूं म्हाका नाकारतलोय हांव वळखच ना म्हणटलोय तरी पूण हांवें तुज्या खातीर मागणें केलां तूं फाटीं परततलोय म्हणून जेजू ताका सांगता तरी पूण पळया जेजूचो मोग पळया जेजूची दया पळया जेजू कसो स्विकार करता पळया केदें व्हडलें वायट केल्यार नेंगी हांव वळखच ना म्हणून सांगल्यार ताका परत्यान येवचो अवकाश जेजू जोडून दिता जेजूचो मोग म्हळ्यार तसो देखूनच ताच्या नांवांत आमकां आसरो मेळटा देखूनच पळया रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 2 आनी वोळ 20 आनी 4 रोमन्स चॅप्टर 2 वर्स 24 तुमचेच निमती हेर लोक देवाच्या नांवाची निंदा करतात म्हूण पवित्र पुस्तकी बरयिल्लेंच आसा तुमचेच निमती हेर लोक देवाच्या नांवाची निंदा करतात म्हणून बरयल्लें आसा म्हळ्यार आज आमी नेंगी आज क्रिस्तांव म्हणटा आसतना क्रिस्त हांव जाय क्रिस्ता थंय म्हजें जिवीत जाय देखून तें जिवीत ना देखून हेर लोक आज क्रिस्तांवांची निंदा करता देखून आमी क्रिस्ताची जाताना क्रिस्त कोण असो संवसार असो की बापा असो देवा तावन तो आयिल्लो देखून आमी क्रिस्ताची जाताना क्रिस्त देवाचो जावन आसा त्या दलाक आमचे जिविता वरवीं निंदा जायना बगार देवाक महिमा जातात देखून देवाक महिमा जाय ताच्या पवित्र नांवाक महिमा जाय देखूनच देवान मोइजे मुखांतर दिल्लो तिसरो उपादेश म्हजें नांव पवित्रपणान सांबाळा म्हजें नांव भश्ट करिनाकांत देखून पयल्या पुरा देवाक लागीं सरूंक बलिदानां भेटोवंक तांकां कितली तयारी आसतली त्या पवित्र स्थानांत भितर सर जाय भोव पवित्र स्थानांत भितर सर जाय जाल्यार जैतो त्याग आसतलो
जायत्या रितीन नेंगी कुडीची नितळाय हर एका रिती नितळ आसा जाय ना तर जायना. देखून जेसून आमकां योग्य केला. देखून ताचे उतार आमी सतमाणया. एकल्याच देवाक आराधन आमी करया. पवित्रपण आराधन करूंक तो आमी समेस्तां कृपा दिवन दी. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.